हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी सोयतानाक, दुयेंसाक, पिडेक, रोगाक, रागाक, जामटेपणाक, इमटेपणाक म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना, कित्याक हांव जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. हांव बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरतां. हांव जावन आसा जिव्या देवाचो आनी हांवें सोयतानाचेर जैत व्हेलां. कारण जो म्हजे भितर आसा तो पवित्र आत्मो संवसारांत आसलेल्या वायट आत्म्या परस अदीक बलिश्ट. हांव कसलेंच वायट भियेना, कित्याक देव म्हजें सोवें आसा. म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें जिवें उतर आनी आत्मो म्हाका दिता. हांव देंवचाराच्या ताळण्यांतलो पयस आसा आनी कसलीच भिरांत म्हाका ना. म्हजे विरुद्ध वावरूंक पासलेलें कसलें हातयार सुफळ जावचें ना, कित्याक म्हजें नितिवंतपण देवा तावन येता. हांव करतां तें सगळें सुफळ जाता, कित्याक हांव व्हांवत्या उदकाचे देगेर लायलोल्या एका झाडा परी. आतांच्या नश्ट्या काळोखांतलो देवान म्हाका निवाल्ला, कित्याक हीच जावन आसा देवाची खोशी म्हजें सोवें. कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना. खंयचीच काश्टीची पिडा म्हज्या तोंबू लागीं पावचीच ना. म्हज्या सगळ्या वाटांनी म्हाका राखच्याक आपल्या दुतांक देवान हुकूम दिला आनी ते म्हाका सांबाळटात. म्हजे वाटेर जिवीत आसा, मरण ना. म्हज्या बऱ्या करण्या वरवीं हांव म्हज्या जिव्या देवाचें उतर सांबाळटा आनी म्हज्या दर एके करणेंत हांव सुभागी आसा. हांव खुशाल आसा, कित्याक हांव म्हज्या जिव्या देवाचें उतर म्हज्या करण्यांनी सांबाळटा. हांव भावार्थाचो दाळ घेतां आनी देवचाराच्या उज्या सारके सगळे बाण पयस उडयतां. जेजू क्रिस्तान म्हाका समर्थीचे शिरापांतलो सोडयला. देखून खंयचीय पिडेक वो रोगाक म्हजे कुडी वयर येना जावंक हांव फर्मायतां. सगळ्यो पिडा, दोंत आनी सगळे तरेचें वायट जें म्हजे कुडीक लागता तें जेजू क्रिस्ताचे पदवेन आनी बोळान ह्याच वेळार मरून वेता. म्हजे कुडीचो दर एक सांदो बरे तरेन वावर करता. जे परी म्हज्या रचणारा देवान म्हाका रचला आनी म्हजे कुडीक कांयच वायट जायना जावंक हांव फर्मायतां. जेजू मेंढराच्या पवित्र रोगतान आनी देवाच्या पवित्र उतरान हांव संवसाराच्या सगळ्या वायट वोंडावण्यांक फाट करतां. हांव म्हजी कूड म्हज्या जिव्या देवाक भेटयतां. म्हजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जो म्हजे भितर जियेता. हांव म्हजो न्हय, म्हाका जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र रोगतान विंगतो घेतला. त्या पासत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव म्हजे जिबेर केन्नाच वायट उतर हाडचें ना. चिंतनांनी आनी कोन्यांनी निर्मळपण सांबाळटलें. म्हजे कुडीक कसलेंच त्रास दिवचे ना. सोरो, सिगरेट पिवचें ना. ड्रग्स विकारी वखदां घेवचें ना. गरजे भायर चड जेवचें ना. तेमान उपास करचें ना.
गोरपात पोजोडपण कुडीचो दुरुपयोग करचे ना. देवाच्या मुण्याराचेर पवित सोबेचेर बावात्यांचेर आड जाड्यो वो तांचें नांव हांव इबाड करचें ना. हांव जिव्या देवाच्या उतराक पाळो दिता आनी म्हज्या जिव्या देवाच्या उतरा पोरमोणे हांव म्हजें जिवीत चलयतां. आनी तेन्ना देंवचार म्हजें सोचिल्लो पळून वेता. देवाचें उतर सदांकाल स्वर्गार वस्ती करता आनी हांव देवाचें उतर म्हज्या संवसारी जिवितांत आपणायतां. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान व्हड जावन आसा म्हज्या भुरग्यांची शांती, कित्याक तांकां सदांच सर्वेस्पो देव शिंकयता आनी सांबाळटा. म्हजीं भुरगीं देवाची गिरेस्तकायेन बरे भलायकेन भरल्यांत. तांकां देवान मागल्यांत. कांयच तांच्या जिवितांत उणें ना. कसलेंच लुकसाण तांचे जिवितांत ना. तांकां क्रिस्ताचें मोन मेळ्ळां आनी देवाची जाणवाय तांचे भितर वस्ती करता. म्हजीं भुरगीं देवाचे जाणवायेन, पिरायेन आनी कृपेन वाडत आसात. आमेन.